अध्यायी 19 देव सोदोमाचो नाश करता लोटाक राखता। ते दोग दूत संजेर सोदोमाक आयले। लोट सोदोमाच्या दारवट्या लागीं बसून आसलो। तांकां पळयतच तो उठलो आनी तांकां मेळोंक गेलो। तांचे मुखार धरणीर सरपटून ताणें म्हळें, सायबानो, तुमच्या साकराच्या घरा येया, तुमचे पांय धुया आनी रात सारा। सकाळीं फुडें उठून तुमची वाट धरून तुमी वचेत। ना म्हळें तांणी, आमी उक्त्या जाग्यार रात सारतल्यो। पूण ताणें तांकां रावोंक इतलें बळ केलें की ते ताचे सवें गेले आनी ताच्या घरा भितर सरले। ताणें बेकामीर भाकऱ्यो भाजून तांकां बरें एक जेवण तयार केलें आनी ते जेवले। ते न्हिदूंक वेच्या आदीं सोदोमाच्या मनशांनी येवन घराक वेढो घालो। शहराचे सर्व निवासी, ल्हान आनी व्हड, कोणाय एकल्याक सोडिनासतना थंय आयिल्ले। लोटाक आपोवन तांणी विचारलें, हे राती तुज्या घरा भितर सरलेले ते मनीस खंय आसात? तांकां भायर हाड आनी आमी तांचे कडेन संभोग करतले। लोट तांचेशी दारा मुखार आयलो आनी आपणा फाटल्यान दार ताणें धांपलें। तो तांकां सांगी लागलो, भावांनो, कसलें वायट तुमी करिनाकात। आयका, दादल्या कडेन संभोग करिनातल्यो दोगी धुवो म्हाका आसात। तांकां हांव तुमच्या हातांत दितां। तुमकां कितें बरें दिसता तें करा, पूण ह्या मनशांक कांय करिनाकात, कित्याक म्हज्या पाक्या पंदा तांणी आसरो घेतला। पूण तांणी म्हळें, उठ वाटे वयलो। हो मनीस हांगा एक परदेशी कसो आयला आनी आतां आमकां फर्मावंक धैर घेता। तांकां करतल्या त्या वायटाच्या की चड वायट आमी आतां तुका करतले। उपरांत तांणी लोटाक बळान कुशीन लोटलो आनी दार फोडूंक ते मुखार गेले। तेन्ना त्या मनशांनी हात भायर काडून लोटाक घरा भितर ताचेशी ओडलो आनी दाराची कीळ घाली। उपरांत तांणी भायर आशिल्ल्या सक्कड मनशांचे दोळे कुर्डे केले, अशें दार सोदून काडूंक तांच्यान जालें ना। उपरांत त्या मनशांनी लोटाक विचारलें, हांगा तुजी म्हणलीं हेर कोण आसात? तुज्या पुतांक, धुवांक आनी शहरांत तुजी म्हूण आसलेल्या सर्वांक हांगा आतां भायर व्हर, कित्याक ह्या शहराचो आमी नाश करता। शहरांत आसलेल्या विरोध सर्वेस्परा मुखार पावुल्ली बोब इतली व्हड जाल्या की तांकां नाच करूंक ताणें आमकां धाडल्यात। आपल्या धुवां लागीं लग्न जावंक आशिल्ल्या आपल्या फुडल्या जाव्यां लागीं उलोवंक लोट गेलो आनी तांकां सांगी लागलो, उठा, हो जागो सांडून वचा, कित्याक सर्वेस्पर ह्या शहराचो नाश करच्यार आसा। पूण ताच्या जाव्यांनी हो एक तामासो म्हूण चिंतलें। दीस उदेंवन येताना दुतांनी लोटाक तुर्त करूंक बोळ केलें आनी म्हळें, उठ, तुजे बायलेक आनी हांगा आसात त्या तुज्या दोगां धुवांक घे आनी भायर सर, नाजाल्यार शहराचे केस्तींत तुमचोय जीव तुमी होगडायतल्यात। लोट कावजेलो देखून त्या मनशांनी ताच्या हाताक धरलो आनी ताचे बायले आनी दोगां धुवां सवें ताका शहरा भायर हाडून दवरलो। तांकां भायर हाडटच दुतां पैकी एकल्यान म्हळें, तुजो जीव राखचे खातीर पळून वच, फाटीं पळयनाका आनी खंयीय फालक्यांनी रावनाका। दोंगरा वयर धांवून वच, नाजाल्यार तुजो नाश जातलो। पूण लोटान म्हळें, ना म्हज्या धन्या, तशें करूंक म्हज्यान जावचें ना। तुज्या सेवकाक तुजी दया लाभल्या। म्हजो जीव मांसोवंक व्हरती काकूळट म्हाका दाखयसय, पूण ह्या आनमाराक सांपडोन मरचे पयलें दोंगरार आसरो घेवंक हांव शकचो ना। हांगा लागसार एक शहर आसा, थंय पळोवन वचूंक सुलीस। वय, तें ल्हान तें जाल्यारय थंय पळोवन वचूंक आनी म्हजो जीव वाचोवंक सोड। ताका ताणें जाप दिली,
बरें, हो उपकार हांव तुका करतां. तूं सांगताय त्या शाराचो हांव नाश करचो ना. तुर्त कर आनी तें पळोवन दाव. तूं थंय पावसर म्हज्यान कांयच करूंक जायना. देखून त्या शाराक जोवर म्हूण नांव पडलें. लोट जोवराक येवन पावतना सूर्य उदेवन वयर येतालो. सर्वेस्परान सोदोम आनी गोमोराचेर आकाशांतल्यान गंधकाचो आनी उज्याचो पावस वतलो. अशें त्या शारांचो आनी सगळ्या फालक्यांचो, शारांनी जियेतल्या सर निवास्यांचो आनी भुंयचे सगळे वनस्पतीचो ताणें नाश केलो. पूण लोटाच्या बायलेन फाटीं पळयलें आनी ती एक मिठाचो खांबो जाली. सकाळीं फुडें आब्राहाम आपूण सर्वेस्परा मुखार उबो रावुल्लो त्या जाग्याक गेलो. सोदोम आनी गोमोराचेर आनी भोंवतणीच्या सगळ्या फालक्यांचेर ताणें दिश्ट घाली. आकट्यांतल्या दुवऱ्या परी धरणीतावन दुवर वयर येतालो तो ताणें पळयलो. पूण त्या फालक्याच्या शारांचो नाश करतना देवान आब्राहामाचो उडास दवरलो आनी लोट वस्ती करून आसलो त्या शारांचो नाश केलो तेन्ना सर्वेस्परान ताका निवारलो. मोवाबकारांचे आनी अम्मोनकारांचे पुर्वज. जोवारांत रावंक लोटाक भिरांत दिसली देखून तो आपल्या दोगां धुवांसोवें जोवारांतल्यान दोंगराळ प्रदेशाक गेलो आनी थंय ताणें वस्ती केली. आपल्या दोगां धुवांसोवें एक धोलींत ताणें आसरो घेतलो. व्हडले भयणीन धाकट्या भयणीक सांगलें, आमचो बापूय म्हातारो जावन आयला आनी सगळ्या संवसारांत चलता त्या रिवाजी प्रमाणें आमचे कडेन एकवट करूंक कोण एकलो दादलो हांगा ना. ये, आमच्या बापायक दाकासरो पियोंक दिवया आनी ताच्या सांगाता न्हिदोवन आमकां भुरगीं जायशीं करया. सांजेर तांणी आपल्या बापायक दाकासरो पियोंक दिलो. उपरांत व्हडली धूव येवन आपल्या बापाय सांगाता न्हिदली. केदाळां ती न्हिदोंक आयली आनी केदाळां ती उठून गेली तें ताका कळीत जालें ना. आनी एका दिसा व्हडले भयणीन धाकट्या भयणीक सांगलें, काल हांव म्हज्या बापाय सांगाता न्हिदली. आज सांजेरी आमी ताका दाकासरो पियोंक दिवया आनी उपरांत तूं वच आनी ताचे सांगाता न्हिदय. अशें आमच्या बापाय तावन आमकां भुरगीं मेळटलीं. ते सांजेरी तांणी आपल्या बापायक दाकासरो पियोंक दिलो. उपरांत धाकटी भयण ताचे सांगाता न्हिदली. ती केदाळां न्हिदोंक आयली आनी केदाळां उठून गेली तें ताका कळीत जालें ना. लोटाच्यो दोगूय धुवो गर्भस्थ जाल्यो. व्हडले धुवेक एक पूत जल्मलो आनी ताका मोवाब म्हूण नांव दिलें. आज पर्यंत ताका मोवाबकारांचो पुर्वज म्हूण लेखतात. धाकटे धुवेक एक पूत जल्मलो आनी ताका आम्मोन म्हूण नांव दिलें. आज पर्यंत ताका आम्मोनकारांचो पुर्वज म्हूण लेखतात.